ऑफिसात किती झाले किती केला किती केला हांव व्हिडिओ काडटा तुम्ही म्हाका रायट ना म्हाका काडपाक सांगलो व्हिडिओ काडटा हांव केबिनान तुमी हांव भायर आसा व्हिडिओ काडपाक म्हाका तुमी ऑर्डर दाखया व्हिडिओ काडपाक अलाउड ना म्हणून ऑर्डर दाखया हे आयज म्हाका हांगांतल्यान वच म्हणटा हे खंयच्या हेजेर उलयता ऑफिसर्स हेंका कोण ऑर्डर दिता कित्याक काडटा हांव व्हिडिओ काडटा मरे हांव व्हिडिओ काडटा लोकांकूय कळपाक जाय तुमी हांगा कितें करता ते हांगा ब्युरोक्रेट्स कितें करता हे लोकांक कळपाक जाय आतां ह्या ब्युरोक्रेट्सांक सदां विचारपाची गरज आसा ह्या ब्युरोक्रेट्सांक दिसता कितें आपूण करतले ते चलता टॅक्स पेयर मनी आयज लोक गरीब जनता गोंयची जे पयशे भरता तेजेर ह्या ब्युरोक्रेट चलता आनी ह्या ब्युरोक्रेट्सांक मारले मस्ती आयज हांव चीफ सेक्रेटरीच्या ऑफिसान येयल्लो आनी चीफ सेक्रेटरीक मेमोरेंडम सबमीट करपाक तुमकां खबर आसतलें रिसंट नोटिफिकेशन अर्बनायझेशन ऑफ विलेजीसाचें नोटिफिकेशन काडलेलें आनी तितून 56 विलेजीस ह्यो 56 विलेजीस अर्बनायज करतल्यो म्हणून अर्बन विलेजीस काडलेले तितून 3 विलेजीस ज्यो आसा त्यो आमच्या गांवांतल्यान बामलिंग गोवा वेला आनी मोरकुरीम ह्यो 3 विलेजीस आसा आनी हांव मेमोरेंडम सबमीट करपाक लागून चीफ सेक्रेटरीक गेल्लो आनी चीफ सेक्रेटरी हे मेमोरेंडम सबमीट करता आसतना हांवें एक रिक्वेस्ट केली की हे मेमोरेंडम सबमीट करता तेन्ना एक फोटो काडचो म्हणून पण चीफ सेक्रेटरीन हे म्हाका डिनाय केलें की फोटो काडपाक दिवना आपूण हे दिवपाक शकना म्हणटा पण हांव एक विचारपाक सोदतां की गोंयांत जेन्ना व्हडले फंक्शन जाता तेन्ना मिनिस्टर सीएम सगळे चीफ सेक्रेटरी हांव आसता आनी आयज आमकां ह्या ऑफिसांतले हांगा भायर काडून सोदता आतां म्हाका एक सांगात की हे गव्हर्मेंट ऑफिस जावं हो चीफ सेक्रेटरी कोणाचो चीफ सेक्रेटरी हांगा एटिट्यूड दाखयता हो सरकारी अधिकारी जे आसा ब्युरोक्रेटान अलाउड ना म्हणटा आतां ब्युरोक्रेटान अलाउड ना म्हणटा आनी आमकां भायर घालता इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमी हांगा कित्याक गेल्या आमी बोवा घालपाक गेल्या एक सिंपल सांगलें की मेमोरेंडम सबमीट करता तेन्ना एक फोटो काडचो म्हणून कित्याक आमकां कळपाक जाय की मेमोरेंडम सबमीट केला म्हणून पण हेंकां जाय तशें सिग्नेचर करता एफिडेविट करता नोटिफिकेशन काडटा ऑफिशियल गॅजेटाचेर हाडटा आनी हांगा येवन म्हणटा की आमकां फोटो काडपाक ना म्हणून आयज हे ब्युरोक्रेट जे आसा हे भायसून येयल्या आनी हांगा गोंयांत येवन आपल्याची शाणपणां करता हांगा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सगळी काबार जाल्या ते ताका पडलेलें ना पण हांगा इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक ते आयज फोटो काडपाक अलाउड करिना म्हटल्यार ही जाय सद्याक डिक्टेटरशीप जाल्या ह्या सरकाराची आनी ह्या अधिकाऱ्यांची ब्युरोक्रेटाची हांगा सिंपल जे मेमोरेंडम सबमीट करतले बाकीचे तुमी पळयता आसतलो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी येता व्हडले हे येता भायसून येता तेंचे कडेन एमओयू सायन करपाक हो चीफ सेक्रेटरी उबो रावता मुखेलमंत्री तेंच्या वांगडा उबे रावता हे सगळ्या वेळार तांकां फोटोग्राफ काडपाक अलाउड आसा नाल्यार एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हा कडेन फोटो काडपाक आनी जेन्ना मेमोरेंडम सबमीट करता तेन्ना अलाउड कित्याक ना आनी हे जेन्ना ऑफिसर आमकां भायर मारूंक म्हणटा तांकां भायर काड म्हणटा ही डिक्टेटरशीप जाल्या ना ही दादागिरी जाल्या हुकुमशाही जाल्या हांगा सद्याक सरकार जो आसा तो सरकार भियाल्लो आसा आनी प्रत्येक टायमार आतां 56 विलेजीस ज्यो आसा त्यो अर्बन विलेजीस करपाक सोदता कोणाक विचारून गेले हे कोण जाप दिवपाक तयार ना आनी चीफ सेक्रेटरी जाप दिवपाक तयार ना आनी ह्या ज्या ऑफिसात कितें जालें कितें केला हांव व्हिडिओ काडटा तुम्ही म्हाका रायट ना म्हाका काडपाक सांगलो व्हिडिओ काडटा हांव केबिनान हांव भायर आसा व्हिडिओ काडपाक म्हाका तुमी ऑर्डर दाखया व्हिडिओ काडपाक अलाउड ना म्हणून ऑर्डर दाखया हे आयज म्हाका हांगांतल्यान वच म्हणटा हे खंयच्या हेजेर उलयता ऑफिसर्स हेंका कोण ऑर्डर दिता कित्याक काडटा हांव व्हिडिओ काडटा मरे हांव व्हिडिओ काडटा लोकांकूय कळपाक जाय तुमी हांगा कितें करता ते हांगा ब्युरोक्रेट्स कितें करता हे लोकांक कळपाक जाय आतां ह्या ब्युरोक्रेट्सांक सदां विचारपाची गरज आसा ह्या ब्युरोक्रेट्सांक दिसता कितें आपूण करतले ते चलता टॅक्स पेयर मनी आयज लोक गरीब जनता गोंयची जे पयशे भरता तेजेर ह्या ब्युरोक्रेट चलता आनी ह्या ब्युरोक्रेट्सांक मारले मस्ती आनी चीफ सेक्रेटरी म्हाका आता फोटो काडपाक ना म्हणून खंयच्या आदाराचेर जाता फोटो काडपाक ना म्हणून हे ऑफिस तेंचें हे गोंय तेंचें हेंच्यांनी गोंय हाडला विकतें घेतला कोण जाय हांकां आनी म्हाका वच म्हणटा करा दारां बंद करची पडटली ह्या सरकाराक ह्या बीजेपी सरकार आसा पळय आनी हेंचे ब्युरोक्रेट जे आसा पळय हेंकां अशीच दारां बंद करची पडटली फुडले